नमस्कार. आयज तुमी पळयला आसतले जे लेटस्ट न्यूज स्प्रेड जाला आयज सगळे कडेन सोशल मिडिया किंवा एक न्यूज मिडिया न्यूज जाल्लो आसा जे आमचे गोंयचे गव्हर्नर सत्यपाल मलीक एका ट्रान्सफर करून महाराष्ट्राचे भगत सिंग जे गव्हर्नर आसा तांकां एडिशनल चार्ज गोंयचो दिल्लो आसा. ही तरी अशी दिसता की आयज क्लियर कट किलिंग ऑफ डेमोक्रसी, मर्डर ऑफ डेमोक्रसी लो लेवलाचेरच न्ही, ग्रावंड लेवलाचेर जे आमी कॉमन मॅन आसा थंयच न्ही, बट हाय लेवलाचेरय चालू आसा. कित्याक काय म्हणल्यार सरकाराच्या विरुद्ध समज कोण उलयता तर ताका कसो जाग्या वयल्यान हालोवप हें बरें काम दाखयता हें आमचो सरकार. आयज तुमी पळोवपाक गेला आसतली आयच्या सिट्युएशनान, आयच्या ह्या सिट्युएशनान, कोविडाच्या सिट्युएशनान ट्रान्सफर खऱ्यांनी गरजेची आशिल्ली. आनी ट्रान्सफर करून सुद्दां तुमी एडिशनल चार्ज महाराष्ट्राक जे कडेन इतले हायली कोवीड इन्फेक्टेड एरिया आसा त्या एरियाच्या स्टेटीचो गव्हर्नराक एडिशनल चार्ज गोंयचो दिता आनी गोंयचे प्रकरण इतले वाडत आसा आनी तोंडार पावला आमची चवथ. सो हे कंट्रोलान हाडपाचे सोडून हे ट्रान्सफर गेमी चालू आसा. हांव क्लियर कट सांगपाक सोदता हो ट्रान्सफर न्ही हे खंय तरी रिव्हेंज घेवपाचे काम, आनी हे रिव्हेंज घेवपाचे काम गोंयानूय चालू आसा. गव्हर्मेंट सर्वंटाकूय हे रिव्हेंज ट्रान्सफर म्हणटा पळय हे सोदयता. कित्याक आयज समज सरकाराच्या विरुद्ध समज तूं कितें उलयता किंवां खंयचे आमदाराक किंवां खंयच्या मंत्र्याच्या अगेन्स्ट तूं प्रचार करता ताका ना ना म्हणल्यार काणकोणच्यान काडून पेडणे मारता आनी पेडण्याच्यान काडून काणकोण मारता. नांवान फक्त ट्रान्सफर आसता बट एक्च्युली रिव्हेंज घेवपाचें काम चालू आसा. हो गोंयचो गव्हर्नर येवन अजून एक वर्स जालनाशिल्लें. एक वर्सा पयलींच एका ट्रान्सफर काडून दुसऱ्या गव्हर्नराक एडिशनल चार्ज दिवप हें खंय तरी चुकीचें घडलां आनी हें क्लियर कट राजकारण. म्हणल्यार सरकाराचे विरुद्ध कोणी उलोवप ना, कोण उलयता तो ताका आमी बुद्ध शिकयतले हें क्लियर कट हेतून हें एग्जाम्पल दाखोवन दिल्लें आसा. सो सरकारान खंय तरी लिमिट्स, आपली लिमिट्स खंय आसा ती पळोवन घेवपाची गरज आसा आनी आपलें कितें आसा खंयचें लेवल आसा तें तितलें मानून घेवपाची गरज आसा. सो सरकारान नेक्स्ट टायम कसलेंय कितें घेता जाल्यार गांवच्या लोकांक किंवां थंयचे प्रजेक्ट विचारून घेवपाची गरज आसा. ह्या टायमार ट्रान्सफर किंवां रिव्हेंज घेवपाचो टायम न्ही, तेणी खरो आपलो वॉयस मुखार काडिल्लो आसा. कितें चल्लां कितें ना चल्लां तेणी ते राजभवन नाका किंवां मिडियाच्या टायमार जे उलयले ते रॉंग चालू आसा हे तेणी आवाज उठयल्लो म्हण आयज खंय तरी हो ट्रान्सफर जाला आनी दीस इज क्लियर कट किलिंग ऑफ डेमोक्रसी. सो ही म्हाजी तुमी दोन उतरां आयकली म्हूण सगळ्यांक देव बरें करता.